सिमी म्हणून एक ऑर्गनायझेशन पहिले आशिल्लें स्टुडंट्स ऑफ इंडिया इस्लामीक मुवमेंट ऑफ इंडिया ताजेर केंद्र सरकारान बंदी घातलेली की ते आतंकवादी तेच लोक कन्वर्ट जावन हांगा पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया म्हणून आतां आसा गोंयांत ते 19 केंद्रांनी ऑपरेट करतात आतां आमचें दुर्दैव इतलें की केंद्र सरकारान लक्षांत आयलें की ते आतंकवादी संघटन म्हणून ताजेर बंदी घातली ताज्या पयलीं 8 वर्सां आमी गोंयांत बोब मारताले की तीच संघटना सिमी म्हणून जी आशिल्ली ती आतां परत चलता वेगळ्या नांवान सरकारान हांगा गोवा गव्हर्मेंटान काही लक्ष घातलें ना आनी वयल्यान केंद्रांतल्यान आदेश आयल्या नंतर 29 लोकांक आनी तातूंतलो ताचो मुख्य हांगा रावता कुंकळ्ळेर रावता तर 29 लोकांक भितर घातले आनी अजाप अशें जालें की तांकां बेश्टे फॉर्मालदाद म्हणून भितर हाडले आनी रोखडे सोडून उडयले ऑनरेबली सोडले तांकां खरें म्हणजे तांचे फोन तांचे सगळें हें जप्त करपाक जाय आशिल्लें कित्याक तांणी बांगलादेशी आनी जे घुसखोर येतात हांगा तांकां सेटल करपाचें काम हे सगळे पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया करतात आपलो एक सोशल फेस दाखयतात तो चुकीचो आसा आनी त्यामुळे आज सरकाराक लक्षांत आयलें तें बरें जालें कित्याक थोड्या शाळांनी तांच्यांनी हे कार्यक्रम केले आनी जिहादी कार्यक्रम केले आमचो धर्मा कडेन खंयच्याच प्रकारचो कॉन्फ्लिक्ट ना पण धर्माच्या नांवान जर तुमी ह्या देशाच्या विरोधात हांगा वागूंक लागले आनी काम करूंक लागले जाल्यार आमी ताका कट्टर विरोध करतले तशा पद्दतीचें हें आसा म्हजी तक्रार आसा की गोवा गव्हर्मेंटांतले काही लोक कार्यकर्ते तांच्या भितर आसात आणि तांचे हे पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियाचे लोक हे रुलिंग पार्टीचे कार्यकर्ते आशिल्ल्यामुळे तांकां पोसले वता अशी म्हजी तक्रार आसा तर हे 29 जाण जे धरिल्ले ऑन इंडिकेशन फ्रॉम सेंटर तांकां धरून तांचे कितें हें चल्ल्या आमचे कडेन म्हजे कडेन फोटो आसा ज्या लोकांनी वचून तो झाकीर नायक म्हणून जो आसा तो म्हणटा की हिंदू दिसलो जाल्यार ताका जाग्यार मारपाक जाय जाग्यार शूट करपाक जाय ताका हो आदेश आसा आमकां अशें म्हणून जो सांगता ताका वेंग मारणाऱ्या गोंयकारांच्या ह्या संघटनेचे हाजे फोटो म्हाजे कडेन आसा ते हांवें CID कडेन हांकांय दिवन उडयल्या पण ताजेर कांय एक्शन जावंक ना कित्याक सरकारी जणू काय सपोर्ट आसा काय कितें अशें आज दिसता तशें जावपाक जायना आमकां गोंयकारांचें हित जाय सगळ्या धर्माचे रावणारे लोक हांगा जे आसात तांचें हित आमकां जाय जाल्यार ही असली फळां जी आसा कटू फळां ही नेस्तनाबूत करची पडटली रायट फ्रॉम द बिगिनींग अशें दिसता तुमकां कितें दिसता सरकाराचो हांकां खंय तरी सपोर्ट आसा कसो कार्यकर्ते आसा थोडे आमकां खबर आसा तें एक कार्यकर्तो असो आसा की ताका भितर हाडल्या नंतर तूं भिवू नाका तूं रोखडो घरा येतलो थंय ताका जेवण बिवण वता अशें सगळें जालां जो मनीस हांगा प्लेसमेंट करता बांगलादेशी आनी रोहिंग्याचे ते लोक हांच्यांनी सोडले खंय तरी हिंदू खत्रे में अशें सरकार म्हणटा थोडे म्हणटा सरकारी पूण तुमकां दिसता की हिंदूच त्रासान घालता हितून एब्सोल्युटली आणि हांव हांकां हिंदूंचें सरकार म्हणपाक तयार ना बांगलादेशी मिळून कमीत कमी 40,000 लोक मिनिमम 40,000 हे गोंयांत आसा तांकां रेशन कार्डां दिल्यात तांकां बाकीचे इलेक्शन कार्डां दिल्यात अशें सगळें करून पोसले हांगा एक मोठें केंद्र आसा आतां इल्लिगल वस्ती जी जाल्या पळय तातूंत रोहिंग्या आनी बांगलादेशी आसात कुंकळ्ळेन आसात